हाय टेन्शन बाहेर गेलेली असा आणि हे पळयात तुम्ही मुंबईची जुळून येतात ती असली कामां करतात पळयात तुम्ही कितें हे कोणाक लागत जाल्यार कितें जातलें पळयात बरें हांव म्हापसा म्युनिसिपल पार्टीचे एरियेन म्हापसा धुलेल फुटबॉल ग्रावंड आसा न्हू ते जाग्याचेर आसा कितकी तरी वर्सां जालीं की ह्या रस्तो जो धुलेर ग्रावंड जो आसा तेजे भायर जो रस्तो जो आसा न्हू रस्त्याचें कंडिशन अशें आसा की रस्तो खड्ड्यान आसा का खड्ड्यान रस्तो आसा तो म्हापसा शहराचो रूपरेषा अशी जाल्या की म्हापसा हो खड्ड्यांचें शहर आसा का खड्ड्यान जे लोक रावता तेंचें शहर आसा ह्या एरियेन पळयता आसतना म्हापसा धुलेर ग्रावंडा कडेन जे म्युनिसिपालिटीची शॉपां जी आसा म्युनिसिपालिटी एरियेन पडटा म्हणजे हे सगळे शॉपवाले जे फुटबॉल ग्रावंड जो आसा न्हू तेजे बेसमेंटाची शॉपां जी आसा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा फुटबॉल हे सगळे शॉपां जी आसा न्ही ते सगळे शॉपकार हे म्युनिसिपालिटीक पयशे फारीक करिना रे हांगा वॉर्ड मेंबराक हांव विचारता शशांक बाब नार्वेकर तूं आयज म्हापसा शहरान एक म्युनिसिपालिटीच्या वॉर्डाक ह्या निवडून येयल्लो आसा आतां जवळ जवळ 5 वर्सां जालीं तूं निवडून येवन आतां लास्ट 10 का 12 दीस तुजी उरल्या हे रस्त्याचें काम तूं केन्ना करतलो हे आमकां म्हापशेकारांक समजून सांग तूं म्हणटलो आतां आपूण ही फायली फॉलोअप करता आपूण ह्या डिपार्टमेंटान गेलो म्युनिसिपालिटीन सांगलें हे गजाली मरे स्टोरी खूब जाली हो म्हापशेचो आमदार आनी तूं एक दोग जाण एक आसात रे अरे कित्याक लावन करून दिना हांगा पळय गटरांचो वास मारता हांगा शॉप जे आतां आमी येयल्या हांगा फुटबॉल ग्रावंडाचेर सायडीक थंयसर आमी च्या पिवपाक येयल्ले सगळे सांगू लागले हांगा वास मारतात मरे सेंट्रल बँक हांगा खंयची बँक आसा ती हांव तुका सांगता युनियन बँक ऑफ इंडिया हांगा आसा हांगालो आतां बरो स्टाफ आसा हांगा इतलो जर गोवोरमेंटाक जर टॅक्स फारीक करता जाल्यार म्हापशेच्या आमदार आनी हे नगरसेवक निवडून दिलेले कामां कित्याक लागून दिना आतां म्हणटले लास्ट टर्म आसा आमचे कडेन टायम थोडो उरलेलो आसा पूण तुमी थंय वयतात बसतात आनी गजाली सांगतात काय च्या पियेतात तें कळना म्हापशा शहराची परिस्थिती अशी आसा जर उलयले आमी जर उलयले जाल्यार हे म्हणटले कितें देशद्रोही हांव आतां हिंदू कट्टर हिंदू आतां तुमी अशें म्हणटले की देशद्रोही जर तुमकां उलयल्यार आतां म्हापसा शहर आनी म्युनिसिपालिटीन जो मुख्यमंत्री फाटल्या दिसांनी येयल्लो तेणी आश्वासन दिल्लें की आपूण सगळीं कामां करतले खंय आश्वासनां तुजी गेली आश्वासनां मिळून गेली हांव मागता तुजे कडेन बेगींतल्या बेगीन ह्या रस्त्याची जितली उरलेली कामां आहा न्हू आतां एडमिनिस्ट्रेटर लायल्या पर्यंत कामां करूं नाका आतां करात आमकां कळपाक जाय की आतां सगळे प्रत्येक वॉर्ड मेंबर आहा न्हू घरांसून भायर सरलेले आसा घरांसून जशें तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना वत कडक पडटा न्हू तेन्ना सोरपान बिळांसून थंय सोरोप भायर सरतात न्ही तांकां गरमी जाता म्हणून तशें हे सगळे मनीस भायर सरतले आतां बेगीन म्युनिसिपालिटीची वॉर्डाची कामां करपाक जाय जाल्यार लोक तांकां विचारतले हांव म्हापशेकारांक विचारता तुमी एक लक्षांत धरा जेन्ना म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लागता किंवा जेन्ना असेंब्लीचें इलेक्शन लागता तेन्ना हे सगळे भायर सरतात आमी बेगीन कामां करून दितले 5 वर्सां जाता लास्ट मिनटाक ते म्हयन्यान काम करप आनी तुमचें आमी काम करून दिलें म्हूण सांगप 5 वर्सां त्रास करप पूण लोकांनी समजून घेवंक जाय की आमकां 5 वर्सां त्रास जाला हे मनशाक आमकां परत निवडून हाडूंक जाय का हाडूंक जायना ते ह्या वॉर्डाच्या वॉर्ड मेंबरचो म्हाका अशें कळोन चुकलें की हो शशांक नार्वेकाराक पडटा शशांक नार्वेकर बाब ह्या वॉर्डाचें काम तूं केन्ना करतलें हें म्हापशेकारांक सांग तूं आनी फुडें म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लागीं पावलेलें कदाचित त्या वॉर्डाक तूं परत भरतलो कळ्ळें आमी तुजे कडेन मागता बेगींतल्या बेगीन एज अ ऑपोजिशन म्हापशान जर आहा जाल्यार तूं काम केन्ना करपाक रावलाय हे कामां तुजी वॉर्डाचीच कामां जायना मरे कितकी वर्सां जालीं हांगा वास मारता आमी येता तेन्ना ह्या म्हाजो शोरूम आहा थंयसर गटर अशें जाल्लें तेन्ना आमी व्हिडियो केल्लो दुसरे दिसा तूं कशें काम केलें आतां हें काम बेगींतल्या बेगीन हांगा करून दी हांगा बरे लोक खावपाक जेवपाक येता हांगासून गोवोरमेंटाकूय म्युनिसिपालिटीकूय इन्कम खूब आसा काम करून दी लोकांचें देव बरें करूं थँक्यू